लायटींग आमकां व्हडलोसो प्रॉब्लेम कांय ना. बारीक कोण केन्नाय म्हणटा ती एक लायट आसना आनी केन्नाय म्हणटा एक उदक कितें पायप फुटलें कितें हें आनी प्रॉब्लेम कांय ना व्हडलें. सगळें बरें आहा. पंचायतीन पंचायतीन म्हणटा आमकां रेशन बेशन हें तें सगळें मेळटा. आमची पंचायत म्हणजे बरें आहा. कॅन्डिडेट बी आमचे हे पळय ह्या पंचायत बरें आहा. तुमचे पंच मेंबर बी सगळे कामां जाले? सगळे बरें. तुमची पंचायत खंयची ती? रेशमाग न्हू ती पंचायत बॉडी बी ते फंक्शनिंग बरी आसता? सगळे पंचायतीन आहा ते मेंबरूय बरे, आमचे सरपंचूय बरे आनी आमचे मिनिस्टरूय बरे. तुमकां तशें प्रॉब्लेम कांय ना? काय ना. रस्ते बिस्ते सगळे चाकाचक? सांगलें जाल्यार तुजें परवां काम दवरना. केन्नाय चुकून उरलें जाल्यार दुसरे दिसा काम तुजें केलें. ओके. कामां पेंडींग दवरिना? कामां पेंडींग ना. आतां ती व्हडली कांय कामां आसा जाल्यार ते पळयता आनी ते पळयता न्हू. सडकोन एका दिसान 2 दिसान जायना न्हू. आतां आमचें कितें उदकाचें येना आनी कितें जालां पळय कोण येयलो सरपंच कितें फुटलां कितें सगळ्यान उडयता. आमचे सरपंच बरपंच भांगार मनीस सगळे कॅन्डिडेटूय बरे आनी आमचे पंचूय याटेचेय बरे. हय हेल्प करतात न्हू. सगळे हेल्प करता. कोणूय कोणाचेर हे कोंत्रांनी हें तें ना रे. पॉलिटिकल म्हूण कांय ना. लोकूय थोडो आतां 7-8 घरां केकदय आहा, थोडे रेशमाग आहा. बरें सगळे आमचे हिंदू भाव आमचे सगळे बरे. कोणाक कसलो प्रॉब्लेम ना. पंचायतीन तांकां डेमोलिशन ऑर्डर पास केले. डेमोलिशन ऑर्डर पास कित्याक केल्या? फक्त स्विमींग पुलाक. आमची जी कंप्लेन आसली पळय ती एंटायर प्रोजेक्ट जो आसा न्हू तो इल्लिगल म्हणून. आनी इन्स्पेक्शना टायमार आमी तांकां दाखोवन दिल्लें जे सेट एप्लिकेशन कांय सोडूंक ना म्हणून. आतां काल रेज मागूस पंचायतीन कितें केलां? फक्त आमकां आय वॉश करपाक म्हणजे दोळे आमच्या दोळ्यार कितें मारपाचें उदक मारपाचें दोळे असो तुमचो प्रयत्न आसा. पण आमी तें करपाक दिवचे ना. कित्याक सांग पळया, आमकां सगळ्या प्रोजेक्टाची इन्स्पेक्शन जाय. कित्याक तेंच्यांनी जे पळय टॅक्निकल क्लियरन्स घेतलेलें आसा तेज्या प्रमाणे तेंच्यांनी तो प्रोजेक्ट बांदूंक ना. हो एक मेन मुद्दो आसा. आमी कंप्लेन फायल केल्ली कितें? इल्लिगल कंपाऊंड वॉल, इल्लिगल प्रोजेक्ट आनी इल्लिगल तेंच्यांनी पार्किंग भायर अलॉट करता आनी ज्या जाग्यार पार्किंग अलॉट केल्या पळय त्या जाग्यार तेंच्यांनी स्विमींग पूल घातला म्हणून. हेंच्यांनी आतां पंचायतीन डेमोलिशन ऑर्डर काडल्या. स्विमींग पूल डेमोलिश स्विमींग पूल केन्ना डेमोलिश जाता? स्विमींग पूल केन्ना डेमोलिश जाता? पंचायतीन जो पिटर आसा पळय सेक्रेटरी आमचो तो मूर्ख काय म्हाका कांय कळना. इतकी वर्सां तिणें सर्विसीक दिल्या पळय न्हू तेकाय बाबा नोटीस काडटा आसतना कळना. आनी नोटीस काडटा आसतना तेंच्यांनी फक्त म्हाका दिसता इनडायरेक्टली तेंच्यांनी वायनराक हेल्प करपाचो प्रयत्न केला. खंय तरी मिली भगत आसा 100%. हांवें सांगलां मरे फाटलें परत सांगता एकदां. आमच्या रेज मागूस पिलेन आनी नेरूल ज्या जाग्यार वायनराचे प्रोजेक्ट येयल्ले आसा पळय हांव परत ऑन रेकॉर्ड सांगता सगळे प्रोजेक्ट तेजे इल्लिगल आसा. पार्किंग खंयच्याच प्रोजेक्टाक तेका पार्किंग तो अलॉट करिना. ज्या जाग्यार पार्किंग तेका टीसीपी दिता पळय त्या जाग्यार तो मिसयूज करून एक तरी कन्स्ट्रक्शन करता किंवा स्विमींग पूल घालता. हांव तुमकां दाखयता मिडियाक घेवन सगळे आमी करया दाखयता पिल्यान वेऱ्यान कशें तेंच्यांनी वायलेशन केलां तें. हेका मिली भगत कितें आसा? मेन हेका टीसीपी डिपार्टमेंट मिली भगत आसा. दुसरें कशें आसा जो आर्किटेक्ट आसा जो टीसीपी बोर्डाचेर आसा जो परेश गायतोंडी ह्या स्कॅमान सगळो इनवॉल्व आसा. परेश गायतोंडी ही सगळी कर्मां करता पळय तो आर्किटेक्ट परेश गायतोंडी. आतां परेश गायतोंडेचेर आमी खरें म्हणशात कंप्लेन फायल करपाची आसा. कित्याक ही सगळी पळय नाशाडी चल्लेली आसा. अंडर द प्रेशर आनी सगळें प्लॅनिंग बी कितें करता पळय न्हू विश्वविद्यालय फायली ज्यो पास करून हाडटा पळय तो परेश गायतोंडी. वायनराचे आनी दुसरी गोष्ट म्हत्वाची कशी आसा पळय वायनराचो एड्रेस पळयशी जाल्यार परेशाचे गायतोंडेच्या ऑफिसाचो एड्रेस आसा. हे कोण सांग शकता? हेजो अर्थ कितें? परेश गायतोंडेची एका टोटल मिली भगत आसा आनी हे जे एप्रूव्ड इल्लिगल प्रोजेक्ट पास करपाक हो परेश गायतोंडे आसा पळय हो हितून इनवॉल्व आसा. पळय सालिगांवान म्हाका कितकें तें खबर ना पण नेरूल वेरे आनी पिल्यान आसा पळय जवळ जवळ म्हाका 15 तरी प्रोजेक्ट वायनराचे आसा. ते 15 प्रोजेक्ट आहा पळय परत सांगता हांव 110% इल्लिगल आसा. आनी तेका हेजो म्हारक्या कोण आसा पळय एका म्हारक्या म्हणटा आमच्या गांवचो आमचो रेज म्हणटा आमचो रेज मागूसचो एकटो पंच हितून इनवॉल्व आसा. ते थोडे तुमकां नांव सांगता. हो सगळी पळय हे करता न्ही इलिगलिटीज करता न्हू वायनरा हेल्प करता पळय तो वेरेचो एकटो विद्यमान पंच सदस्य आनी एक्स सरपंच तो तांकां सगळें सहकार्य करता असली कर्मां करपाक. तेजे हांव भांडाफोड करपाक थोडे दीस राव दाखयता. आतां कितें आसा ह्या फुडल्या विकान आमच्या हायकोर्टाकडे मॅटर आसात न्हू तेन्ना ही पळय हेंच्यांनी नोटीस कितें काडल्या पळय आमी हायकोर्टाक मुखार दवरतले बाबा हेंच्यांनी आमी जे प्रेयर हे केल्ले पिटिशनान केल्ले पळय त्या प्रमाणे हेंच्यांनी ती डेमोलिशन ऑर्डर काडूंक ना. हेंच्यांनी फक्त लोकांक पानां पुसपाची प्रयत्न केल्लो आसा आनी आमकां दाखोवपाक सोदता की आमी तुमी मारले आसा आमी रडले सारकें करता. बिल्डराक इनडायरेक्टली हेल्प करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. आनी स्पेशल तुका सांगता रेज मागूस पंचायत ही सगळ्यांक आमच्या नॉर्थ गोंयांत भ्रश्टाचारी पंचायत म्हणून सगळें हांव सांगता भ्रश्टाचारी पंचायत म्हणून फेमस आसा.
मोस्ट करप्ट पंचायत म्हणटा ती आमची रेजमागूस पंचायत. हेच्या बद्दल म्हाका दुमत ना. हेंच्यांनी गांवची नाशाडी करपाचो एक मोठो व्हडलो तेंच्यांनी एजंडा आसा. गांव विध्वस्त करप आनी स्वताचे पयशे बोल्सा भरप हो तेंचो एकूच एजंडा आसा. तांकां गांवचे डेव्हलपमेंटाचे बी कांय पडलेलें ना. तांकां एकूच दिसता कितें नवीन नवीन प्रोजेक्टांक परमिशन दिवप म्हणजे डेव्हलपमेंट म्हणून. तेंच्यांनी दाखोवचो म्हाका हे पंचायत मंडळां विद्यमान तेंच्यांनी दाखोवचें बाबा गांवच्या उदरे खातीर आमी कितें तरी बाबा एक मोठो उद्योग गांवांत हाडलो. हेंच्यांनी फक्त कितें दिलां तें मेगा प्रोजेक्ट आनी इनलिगलिटीज करपाक तांकां परमिशन दिलें. तेज्या पलीकडे कांयच ना. ना डेमोली आमी आसा न्हू मॅटर आमचे क्लोज जावना न्हू. ऑर्डरीक दवरला न्हू. हायकोर्टान आसा न्हू. पंचायती ऑर्डर काडले ते आमकां पंचायतीक आमी कित्याक पंचायतींची मिली बगत भिल्ले आमचे फक्त विश्वास आसा आमकां ऑनरेबल हायकोर्टा कडेन. आमी आमचे जे प्रेयरान म्हटलां त्या प्रमाणे एक्चुअली तेंच्यांनी डेमोलिशन ऑर्डर काडपाक जाय आसली तशी तेणी काडूंक ना. हेजो अर्थ रेजमागूस पंचायत वायनाराक हेल्प करूंक सोदता हे उघड आसा. फाटले दिसा उदकाचो त्रास जातालो लोकांक. तो हांव मागता की तोच मातसो इश्यू मातसो सॉर्ट आवट जातो. म्हणजे उदकाचें कितें जालें उदक येनासलें? आनी थोड्यांक लोकांक नळ येनासलो 8-8 दीस. 8 दीस ना उदकच येनासलें. ना उदक येना. मागीर कशें तुमी उदक खंयच्यान उदक हाडटाले? जर थंय येवन बाबडे कपडे बी उमळटाले आनी थंयसून उदक घेवन येताले. झरीचे ना झरी कपडे उमळटाले खाताले उदक बाय झरीचेच व्हरताले. झरीचेच हय. आनी मागीर मागीर कितें दिसांनी आयलें उदक? मागीर येताले 8 दिसांनी 10 दिसांनी एकदां उदक येतालें. तुमी अशें तुमचे ते वाठारांतल्या पंचाक बी कोणाक अशें सांगोना की बाबा मातशें उदकाचें पळया बी म्हणून? सांगलेलें मिटींग बी जाल्लें. सद्या तरी आहा ओके सद्या. पूण तो उदकाचो विशय तो सॉर्ट आवट करपाक जाय म्हणटा सरकारान. हय इम्पॉर्टंट न्हू. हय कपडे धुवपाक पिवपाक. आनी तुमच्या ह्या वाठारांत न्हू सालिगांव वाठार मात्र सांगा तुमच्या म्हणजे आतां डेव्हलपमेंट चड जाता आमचे व्हडले व्हडले बंगले बांदून जाता. सो ताका लागून उदकाचो शॉर्टेज जाता अशें दिसता तुमकां? हय म्हाका दिसता तेंच्या खातीर आनी मातशें हॉटेलां बिटेलां येता न्हू तांकां उदक चड लागता न्ही. झाडां बी कातरता ते मातशें स्टॉप जावंक जाय. कित्याक फुडाराक आमचो फ्युचर आमचें मातसो हें आहा कित्याक आमकां मागीर पावसूय पडचो ना. हय ओके. तुमच्या वाठारांत हिल कटींग चड जालां न्हू झाडां बिडां करप चड. सो ते तुमी म्हणटा तेजें मातशें स्टॉप जावपाक जाय. तेजे पावस जातलो ना मागीर आमकां त्रास न्हू ते. हय झाडां नाल्यार ऑक्सिजन ना मागीर आमकां त्रास ते आमकां आमच्या फुडाराक फ्युचराक आमच्या भुरग्यां खातीर. ओके. ताचेर खंय तरी सरकारान नियंत्रण दवरपाक जाय पळोवपाक जाय लक्ष दिवपाक जाय न्ही. मातशें पळोवंक जाय आनी मातशें लक्ष घालूंक जाय.